जसं तुम्ही म्हटलं धाकट्या भुरग्याचो तो व्हिडिओ येयलेलो, खऱ्यानीच त्या भुरग्यान जो व्हिडिओ काडला तो सगळ्यांकूच इट वॉज अ हार्ट टचिंग व्हिडिओ ज्या भुरग्याचो. आनी आमचोच भाव तो, आमी तेंच्या फॅमिलीक बऱ्या पैकी वळखता. आनी जेन्ना तो व्हिडिओ येयलो तेन्ना सगळ्यांक तो वायट दिसलो. बट हो इशू फस्ट टायम जाला असो न्हू, हो कंटिन्युअस आसा. आनी मेन इशू जेन्ना जाता पळय हो आतां आयज आमी 11 तारखेक आसा, 2 तारखेक हो स्टार्ट जालो आनी हो वास येवपाक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्टार्ट जालो. जेन्ना खूब लोकांनी म्हाजे कडेन येवन कंप्लेंट केली. 2 फेब्रुवारीसून 2 फेब्रुवारीसून. सो जेन्ना जालो तेन्ना इमिजिएटली 3 तारखेक हांवें आमच्या डेप्युटी कलेक्टर जो आमचो SDM आसा ताका हांवें कॉल केलो आनी सांगलें कितें अशें हांगा इशू आसा म्हणपाक कोलाचो आनी तो वास येता ताज्या लागून लोकांचो खुबसो प्रॉब्लम जालो. सो ताणें इमिजिएटली एक मिटींग कॉल आउट केली. JSW, अडानी, MPAचे लोक, गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सगळ्यांची पुलिसांची हेंची आफयली आनी तेजेर तेणें इन्स्ट्रक्शन दिलें कितें बाबा इमिजिएटली सगळे जाण तुमी रातचे वचोन थंयसर जो वास येता तेज्या बाबतीन आपल्याक रिपोर्ट सबमीट करचो. आनी त्या प्रमाणे ती सगळी टीम येयली, आख्खे सड्याचेर भोंवले, जेटीर भोंवले, बोगद्यार भोंवले, रुमडावाडा भोंवले, सगळे कडेन भोंवन तेंच्यांनी एक रिपोर्ट सबमीट केलो आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान. आनी तेजेर तेंच्यांनी मान्य केलें कितें बाबा खऱ्यांनीच हो इशू आसा आनी हो वास येता. रिपोर्ट सबमीट केला, रिपोर्ट सबमीट केला, मान्य करता, मान्यवूय करता. तुम्ही पळयतात GNH.